Tandel Chandru. Tandel. Yes. Wait, wait. Wait. Okay, tario modern tario marche. Yes. For them, saving the life of 27 fishermen. Thank you so very much. क्लब मोठा ताड़ी मारे देगा ज़्यादा लोग I think yes. सुशांत वाडेकर टमाटन ताड़ी मारचो विघ्नेश जोडकर नीलेश बानेश जोडकर Boat Owners and President of Kurban Boat Owners Federation, Mr. Antonio Fernandez Tegoise. पहली वडा सिद्धा तुमच्या ह्यो स्लोगन ऐकले पहली गया आणि ह्या स्लोगनाचे तो आख्या गोंय आख्या संवसारांत फेमस जालो सो म्हज्या मोगाळ भावान भयणालो आज गो कुर्बन बोर्ड ओनर्स फेडरेशन ऑफ प्रेसिडेंट सोसायटीज ऑफ प्रेसिडेंट प्लस आमच्या फिशरीज डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स Father Jovino, press, district, त्यांचे volunteers कोण आहात प्लस आमचो प्रमाद पेरी म्हजे मोगाळ भावान भयणालो 27-28 ह्या रातीको कितें जालो तें एकदम वायट जालां हांवूय गोंय आसना हांव बॉम्बे आलो सगळ्या म्हणे बिलीव आयकलो पेरी ती सेव करता तेन्ना पेट्रिका फोन मारलो कितें जालें सो तेन्ना सेव जालें 27 लेबर्स थिंगा ते सेव जाले आनी मागीर इन्फॉर्मेशन काडलें म्हणटरीच आयको येयलें जेन्ना पॅली फर्स्ट पोस्टाचें कितें जाता पॅली उगडास येता सो पयलीं तेमी पॅलीक फोन मारलो लोकलूय थिंगा फिशरमॅन गेले आनीक वाचता हांवें आयकलें ते भाशेन पॅलीन ताचो जेट्सी चलयत ताका फोन मारलो तूं वच म्हूण ताणें ताका सांगलें पळय आयज रातीको गेल्यार दुसऱ्या दिसा कामां येवपा ना म्हूण सारकें सो तेन्ना पॅली खूद जर्सी घेवन पर्सनली येयलो आनी तेचे बायलेनी ताका सपोर्ट केलो तूं वच म्हणून आनी देवळा हाफ पासून रिवर्स सालांतल्यान तो येयलो तेणें सगळ्यांक सावळार केलें तुका सबासकी दिता तेजे भाशेन आख्खी डिस्ट्रिक्ट टिमी आनी आमचे लोकल फिशरमॅन आहले तेंकांय आयज फेलिसिटेशन तुजे पासत कोताय हिंगाय सगळ्याक कोताय कित्याक तूं तांकां सावळार केलो म्हणून फादरान म्हणलां ते भाशेन बोट गेली जाल्यार फादरान म्हणलां ती वचो पूण मनीस सारपाक जाल्यार तें व्हडलें म्हणून सो ही क्रेडीट तुमकां वयता तुमी हें सारवार केलें म्हणून पयली म्हाका दिसता कोस्टल लायनीचे एक्टिविटीज करता सगळे जाणें पूण तो दुसरे एक्टिविटीक हांवें ताका चयला जेन्ना हांव चीफ गेस्ट बी आसता तेन्ना तो फुटबॉलाकूय इंट्रस्ट घेता वेटरन्सांक तो खेळटा आनी खेळटा आसतना तो दिना तो येता आसतना धाकट्या भुरग्यांकूय खेळटा तांकां एनकरेज करपाक आनी हांव म्हाका दिसता पयली एक ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी सदां ट्रेडिशनल फिशरमॅन हांवें ते जाणें हार्डवर्क कितें ते रावणकोड मारतात आनी नुस्त्याक घेवन बाजाराक वयता फूल डे एक्टिविटीज आसता आनी म्हाका दिसता पयलींनी आपली लायफ तेगे पेरंट्सांतल्यान चयला आसतली तेणी हार्डवर्क केलें तें आनी आयज पयली तेंच हार्डवर्क करता जे तेणें कितें ट्रस्ट काडले ते तो जाणा आनी आयज मुखार थिंग कितें कोणाकूच हेल्प करपाक सदांच मुखार सरता कित्याक तें सिट्युएशन तेणें चयलो म्हणून सो हांव मागता पयली लागीं असली एक्टिविटीज तुवें सदांच सांबाळपाची एनकरेज करपाची तूं करतलो म्हणून दुबाव म्हणून तिणें केलां तें व्हडलें 27 जाणां तुवें सांबाळ्ळा तें पूण हें इन्सिडंट जालें तें म्हाका जावपाक नाका आसलें हें जावपाक आमचो गव्हर्मेंटूय रिस्पॉन्सिबल रिस्क आसताय सगळ्याक बोट भायर वयता आमी रस्त्यार पासून गाडी वयता आसतना रिस्क आसताय जावपाक पूण हें इन्सिडंट जालें आमी जाणा हिंगा एक जातलें म्हणून हेच्या पयलीं जालें हिंगा आनी हेका लागून तें जायना जावपाक सगळें आतां साविवन सांगलें 40 वर्सां जालीं हें ट्रेनींग वॉलाक डिमांड गेलो आहा तें आजून पासून जायना
फाटली 3.5 वर्सां आमी गायलो आमचो बेळगांवचो MLA गायलो. तुमकां खबर आसतली तुमी पयशे पण हिंगाच एक मिटींग घेतली आनी हिंगाच डायरेक्ट CMा कडेन बेळगांवचो MLA उलयलो त्या वर्सा रोखडेंच स्टार्ट कर म्हणून थोडक्या उजेरी. पूण आयज पासून तें जावं ना. फाटली असेंब्ली पासून मॉन्सुनान जालें तेन्ना आमी डिमांड घालून फकत आतां डायरेक्टर उलयता ती एनवायरमेंट क्लियरन्स रिपोर्ट हो खंय पावलो तो. म्हाका आयज आसपा जाय आसलो ती हें आयकपा सगळें उलयताय ते पूण ती कामाक लागून ती गेली. पूण ऑफिसर जाय आमकां कळपाक जाय एनवायरमेंट क्लियरन्स रिपोर्ट घेयला घेवना तो. आतां एंटनीन सांगलां तें टायम फ्रेम ना आमकांय खबर ना खंय पावले ती. आमी कितलेच फावटी फिशरमॅनाक घेवन पासून मिटिंगी गेले असेंब्ली जाता तेन्ना आमचो फिशरीज मिनिस्टरा लागीं बसून मिटींग घेतले. आमकां एश्युरन्स पासून दिल्लें जो चेन्नईचो कन्सल्टंट पयलीं आलो ते कडेन परतो रिपोर्ट घेताय म्हण तो जर्मनी आहा कॉन्फरन्सा आहा म्हणपाक लागले. ते येवन तें उलयलें आजून 2 वर्सां जालीं आजून तो येयलो ना. फाटीं आमकां सांगलें मागीर म्हणपाक लागले ते NIO दिला. पूण आतां डायरेक्टर सांगता भाशेन स्टार्टींग करपाक आजून पासून एपॉयंट करपाक जाय म्हणटे कन्सल्टंट. आजून कन्सल्टंट एपॉयंट केला ना हें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. कित्याक केलें जाल्यार आमच्यान फॉलोअप करपाक जाता. आनी एनवायरमेंट क्लियरन्स दिलो जाल्यार फायल मुखार येतली. आतां सांगलां ते भाशेन काम 10 वर्स पयलीं जावपाक जालें. काम स्टार्ट जालें. एक्टिविस्ट एक NGT गेल्लो पूण NGT वचोन 2022 केस काबार जाल्ली. काम कमेस कर म्हणलें फकत एक एनवायरमेंट क्लियरन्स घे आनी काम कमेस कर म्हणलें. पूण तें एनवायरमेंट क्लियरन्स आज पासून जालें ना. हांवूय एक्सेप्ट करता कित्याक आमचो एफर्ट आजून पासून जालो ना. आमी ट्राय करतात पूण आमकां रिप्लाय सारकी मेळना. एनवायरमेंट क्लियरन्स जालें जाल्यार आमच्यान तांकां टेंडर घालून फाटीं लावपाक जाताली. पूण म्हाका दिसता जे ऑफिसर्स आहा तेमी एक क्लियर स्टँड दिवपाक जाय. हो क्लियर स्टेटस सांगपाक जाय आसली आमचे एनवायरमेंट क्लियरन्साचो आमी अपॉयंट केला. कित्याक हांवें ऑफिसरांक एनवायरमेंट क्लियरन्स पूण ऑफिसर जाय तांकां पासून डिस्कस केला थिंगाय ती फायल आजून पावलो ना. ती पावपाक जाय आनी प्रोसेस स्टार्ट जावपाक जाय जाल्यार हे आतां थिंगा कसले एक्सिडेंट जावपाचें बंद जातलें. पूण हांवें आयकलें ते भाशेन आतां पयलींय ती खबर आसतली ट्रेनींग वॉल एक इश्यू आहा. हांवें आयकलें थिंगा आतां सडनली थिंग वेव जाताय म्हणून एक प्लेसीरय जायनाय म्हणून. सो थिंगा स्टडी करपाक जाय कितें थिंगा एनवायरमेंट कितें डिस्टर्ब जालां कितें तें. सो हे इश्यू म्हाका दिसता डिपार्टमेंटा मनीस सोदले आनी आमचे सदांच आमचे टर्माक एटलिस्ट एनवायरमेंट क्लियरन्सान काम स्टार्ट जावपाक आमचे सदांच प्रेशर मिनिस्टराचे चीफ मिनिस्टराचे आसतलो. आनी असली इन्सिडंट जालो आयज सगळें साल्वार जालें म्हणून आमी फेलिसिटेट करतात. पूण थिंग आनी कितें जाल्लें जाल्यार आमकां आनी तोंड आसपाना. कित्याक असले पेले असले मदीं सदांच मेळपा न्हय. फाल्यां आनी असले इन्सिडंट जाल्यार सगळे धांवान येवपा न्हय. सो तेन्ना आमी पेली ना जाल्यार कितें करतले. कोण थिंगा आपल्या रिस्क घेयना जाल्यार सदां म्हणटाय आमी उज्या बरें उदका बरें खेळप ना म्हणून. सो उदका बरें पेली आनी तेगे टीम खेळ्ळी आपलो लायफ रिस्कान घायलो पूण हें सोंपटें करपा न्हय. हें जायना पयलें आमचो आयजूय डिमांड आहा थिंगा ट्रेनींग वॉल आनी कितें फेसिलिटीज करपाक जाय त्यो जावपाक जाय. सो एक स्ट्रॉंग डिमांड करता गव्हर्मेंटा लागीं चीफ मिनिस्टरा लागीं असली इन्सिडंट जायना जावपाक. कित्याक फाटीं आमी थोडे टॉयलेटाचें उलयताले सॅनिटेशन पूण मनीस स्मेल म्हणटरी ती टॉयलेट येयले. मनीस स्मेल म्हणटरी कोण पायत ना. तें जाता तें पयलीं जावपाक जाय कित्याक आमी जाणा तें जातलें हेजे मुखारी जातलीं इन्सिडंट आहा. सो आमी एवॉयड करपाक जाय. सो हांव मागता डिपार्टमेंटा मनीस थिंगा आहाय एक कन्वे कर डायरेक्टराक आनी मिनिस्टराकूय कन्वे करे आनी आमी लेटर करतले इन्सिडंटाच्यान बेगीन जातली जाल्यार आमी आनी एक मिटींगूय घेया डायरेक्ट चीफ मिनिस्टर फिशरीज मिनिस्टर एकठांय. कित्याक क्लियर आमकां इन्शुरन्स दिवपाक जाय स्टेटस कित्याक कोताय कोणाय जाय. दुखीची गजालूय आसा कित्याक आमचो भाव पॅट्रीक म्हाका दिसता जे तेजे लॉस जाला तेय जायते आसा. 30-40 लाख सुमार तेजे लॉस जाला. तशेंच तेजे बाब आमचे बापेले तशेंच आमचे गांवचे बेतलांतले भाव थंय आमचो बुदो आसता तशेंच सुशांत निलेश जायते भुरगे जे पावले तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच द्रिश्टी हे थोडे आमचे बोडकारूय बी पावले थंय
हांवूय आसतना आय वॉज आउट ऑफ स्टेशन. तशेंच आमच्या दिसा आज हाजीर आसा आमचो गांवचो आमदार बाप्रू सिल्वा, तशेंच फादर जोविनो पेरेरा, तशेंच आमचो बसीक बोटीचो प्रेसिडेंट बाब सेपी कार्डोस, साऊथ गोवा मॅकॅनायज बाब आतुश, आनी आमचो बाब एंटनी डिसिल्वा, तशेंच आमचे सरपंच बाय विना कार्डोस, आनी हाजीर आशिल्ले आमी सगळ्यांक आमचे बोटकार आज हांगा आयल्या हे फेलिसिटेशन. तशेंच आतां आमची डायरेक्टरूय उलयल्या जे ट्रेनिंग बॉलाचे हे कित्याक कारण आमी म्हाका दिसता हे बोटकार 40 वर्सां जाली जे बोड मारीत आसा ट्रेनिंग बॉलाक लागून, जे सँडबार एवरी इयर आमकां हे प्रॉब्लम आसता. तशेंच आमच्या आमदारानूय हे रेस केला लास्ट 3 इयर्स, 3.5 वर्सां जाली आज पर्यंत. म्हाका दिसता एनवायरमेंट क्लियरन्साचेर उलयता. आतां जी मॅडम सांगताली हांव एग्री जायना तेचेर, कित्याक ते म्हणला कितें देर इज मॅटर इन एनजीटी मॅटर आहलो तो दुसरो विशय, तो सँडबाराचेर गेलो. हांव ताका क्रुजाक खबर आसतली जे एनवायरमेंट क्लियरन्स हे जे कोण एनजीओन ती केस घातलेली ती हेजेर घालूंक ना ट्रेनिंग वॉलाचेर. पूण आज पर्यंत म्हाका दिसता हे इश्यूज म्हाका दिसता हे सदांच आसतले. जो हांव मागता आमच्या आमदारान हेजेर मातशें फोर्स घालचो, हे करून घेवचें, कित्याक एवरी टायम आमकां फिशरीज डिपार्टमेंट आश्वासनां दिता आनी हेजेर कांयच जायना. आमचे बाब पॅट्रिकाक आयज लुकसाण जालां आनी आय फील सॉरी बाय बिकॉज ही इज लॉस्ट हिज बिझनस जायते तेजे नॅट्सां गेली हे कारणाक लागून. हे सरकारान आज म्हणटा प्रधानमंत्री स्कीम आसा, स्कीम कसल्यो त्यो आमकां हे स्कीम नाका, आमकां जाय हे जे जायत्यो स्किम्यो आसा म्हणटा. जे आमचो धंदो सारको ना जाल्यार स्कीम आनी कित्याक जाय. आमच्यो बोट्यो ज्यो भितर येना जाल्यार आमकां त्यो स्कीम नाका. थोडे एग्री जाता हांव आमचे बोटकार, आमकां जायत्यो स्कीम ह्यो स्कीम आसा कितें म्हणटात की ती इन्सुलेटेड गाडी जे आमच्यो बोट्यो सारक्यो चलना जाल्यार ह्यो स्कीम कित्याक जाय. असो हांव मागता डायरेक्टर ऑफ फिशरीज तेंचे हांगा स्टाफ आसा तेमी हेचेर जाता ते बेगीन हेचेर लक्ष घालचें आनी एनवायरमेंट क्लियरन्साचेर खूंय पावला तेय आमकां सांगचें. कित्याक एज अ स्टेक होल्डर आमकां जायते बोटकारांक सांगचें कित्याक खूंय पावला तें. कित्याक हो विशय आतां 40 वर्सां तसोच आसा, अजून जाता आनी मुखारूय जातलो दिसता हे जायना जाल्यार. सो हांव मागता हे टर्म जास्त पयलीं आमच्या आमदारान हेचेर क्लियरन्स करून हे जाता ते बेगीन आमकां ट्रेनिंग वॉल करून दिवचें. सो हांव हाजीर आशिल्लो. हांव आनी एक फावटी बाब म्हजो इश्ट बाब पेले ब्रेव तेणें जायते जाणांक हे केलां पूण बोटकारांकूय पावला. पण आनी कोणाक व्हिडिओ काडटा की 27 मानाय कशें आहा काय 27 मानाय न्हू, आमचे 35% आसता. तशेंच आमचे बेतूल तशेंच स्पेशली बुद्ध आज आहा जाल्यार नको बुद्ध आहा बुद्ध हो मेन मनीस हे बुद्ध्यान सगळे एक्टिवेट करून रातचे फूल नायट तेणें आमचे जायते बोटकारूय पावल्ले तेमकां ते येयले की भिरान आसतना तांचे धाकटे पोनेल घेवन जाता ते भाशेन ट्राय केले. तशेंच आमचे आनी एक फावटी सभाश्री म्हजे इश्टाक बाब पेले, तशेंच सगळे बेतुलकार, तशेंच आमचे डिस्ट्रिक्ट आनी सगळे कोस्टल पुलीस आसा तेमकांय, तशेंच फिशरीज डिपार्टमेंट सगळ्यांक हांव काळजांत देव बरें करूं. Constituency, Sugu Silva, Savio Silva, President of the Cubana Boat Owners Society, other societies which are here of the Fisheries Association and Societies, Sarpanch of the village of Veli, Pele, all the police who are here, Father who is here, and all the fishermen who are present and the brave fishermen who have helped to rescue the boat and the crew of the boat who had a misfortune. I am extremely happy to be here, sir, today. But I am in a hurry today because suddenly something has come up. Okay? But I would want to tell the fishermen, all the fishermen who are here, we are here for you. Government is here for you. And all of you all know that we have our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, and our Honorable CM,
Dr. Pramod Sawant, our Honorable Fisheries Minister, Shri Nilkan Halankar. We are all working towards the welfare of the fishermen. We have a beautiful scheme under the central government, that is Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana, under which there are various schemes for all the fishermen, and the government, both central and the state, is concerned about the safety and welfare of the fishermen. So under that we have got the transponders which are given free of cost to the fishermen. So I urge all of you all to please keep the transponders, because for the mechanized sector already it is fitted and you all don't have to pay anything, it is free of cost. Okay, please keep it on, because this is a safety device for you. Yes, you all can also see the vessel, we also can see where your vessel is, but this particular vessel, if at all there is some emergency, okay, we can come to know where you are, help can come to you immediately. Okay, so these things you must tell your tandem that keep it on, because even this particular vessel which has gone out had not kept the transponder on. Okay, so please keep it on. These are small things, but it will help in your safety. The vessel was, whatever happened, it was close to the shore, so you fortunately had help reaching close by. But supposing you are very far out in the deep, okay, and at that point of time, close by people are, it's not easy to reach. So when you are far away and something happens to you and your transponder is on, help can come to you, okay, fast. So please keep it on. And now fortunately we have the transponders also to be fitted on the canoes. Okay, so that is also extended to the canoes, although they go close by and it is not that much of a coastal security threat when they are fishing very close by. But yes, it saves you and saves time also and saves lives of the people. Connect all your crew with the Aadhaar, QR coded Aadhaar card. Okay, every fisherman has to have the QR coded Aadhaar card and carry that with you, because tomorrow if the Coast Guard catches you, you can show that you have the QR coded, because it can be scanned and they can be sure that it is yes a Goan boat with a Goan fisherman out at sea. So please do that for your sake, for your boat, for your business, for your crew. Okay, because lives are important. Okay, so with that I again thank and I require all of you all to come, and yes, sir is asking me about the training wall. Yes, it will be done. It is there are certain codal formalities which have to be done. It cannot be done without codal formalities. It's a big work. It is not a small work. The work was to be completed way back, maybe 5, 6, 10 years back, but unfortunately we had some opposition for it, maybe from within the fisherman itself, and all of you people here know the status of it. It went to the court, NGT directed that we take a fresh EC. To take a fresh EC, we require to do all the process all over again. Okay, so to do the process all over again, it takes time. Okay, and you require to do further formalities. So those formalities are being done. It is in line. Consultant has to be appointed to do an EIA. Then comes the model studies. So all that is being done, and as soon as those things are completed, we will go ahead in doing your training board. So with that, I thank you once again for calling me here. Thank you so much. देव बरें करूं. म्हाका तुमी हिंगा एक मोमेंट दिलो म्हणून आमचे कुटमोणाचे बोट ओनर्स आनी फादर आनी आमचो MLA बाबू ही खुशालकायेची खबर दी, ही दुखीची खबर. कित्याक हांव एक नुस्त्याकार आनी आमचे एक मोटोराकूच लुकसाण जाल्ले जाल्यार पयले चिंततात आमी कितले लुकसाण म्हणून. जेन्ना म्हाका आमचो होली क्रॉसाचो डॅडाक कॉल येयला तेन्ना हांवें ताका सांगलें, पात्रांव हांव येता पूण मुकोडे एनर्जी ना
कित्याक ते दीस आमकां कसो नुस्तें पडलें दिसू आमकां ताली पडली आनी ती ताली गोवन गोवन आम जाम जाले आनी हांवें सांगलें पात्रांव मुगे माने मुगे भाव बी खंय धाडूंक जायना तुमकां जाय जाल्यार हांव येता म्हूण पूण तुम म्हाका गाडी धाडपाक पडटली व्हरो म्हूण आनी आमचो सेबीचो भाव हांव तें केन्ना वळखना लागून येदो व्हडलो मुजे घराक आनीक आमचे पॅट्रिकाचो भाव इनोवा घेवन घरा येयलो व्हरो आनी पॅट्रिकाचे भाव दुखी आहा तो चोवन हांवें तेका ऑन द वे गाड्यांक म्हणलें बाबा तूं देवाचेर विस्वास दवर आनीक आमचे गोंय साहेबाचेर विस्वास दवर तुजी बोट बुडली टेन्शन घेयनाका हेच वर्साक तुका देव बरो नुस्त्याचो ऑर्डर दिवन न्यू बोट घेवपाक पयशे दितलो म्हूण हांवें तेका एक गोळा दिली मागीर आमी ते आमचे हे सायड येयले बेतलां देंवताच पावसाचो फोदोळ वाऱ्याचोय फोदोळ आमचो थिंगा राखणदार देव आहा हे सगळे नुस्तेकारूच तांकां खबर आसा आमी पांयचे बाराक हे जाग्यार राबूण मारता तेन्ना सदांच आमचे पयले फारी आमकां म्हणटाले ते जाग्याक गाळी मारल्यार डेंजर म्हूण सो हांवें ते आमच्या काळजांत भिरांत तुका आहा जेन्ना तो तूं चयलो आसतलो व्हडलो राखणदार देव तो हिंदूलो हांवें म्हजी जोतयां काडली आनी ताजे पांयां पडलो देवा म्हाका तूं सांबाळ तेका सांबाळपाक कित्याक बरें राफ्स हे आसली मागीर 20 मिटराचेर आमचो पुरीस आहा देवा म्हाका तूं ताकद दी हे दोयऱ्या कोळे झुजोन हे आमचे 27 हारी भाव आहाय तेका सांबाळपाक हांव गेलो ते आमचो आंकुशिंगा आहा आनी तेय बी आसात गेलो म्हाका 15 मिनटो लागल्यो दोयऱ्याचे लारांचे उदक चोवपाक कित्याक लारां तर मारून म्हजी जेट्सकी तेंचे बोटीचेर मारली जाल्यार हांवूय ट्रॅबल कित्याक ते म्हजे घरा येयले तेदो हांवें होरें मुगे जॅकेट हाती दवरली बट हांवें इसरो जॅकेट घायनासोन हांव येयलो लारांची न्ही थिंगा तांची रांपोणी बी आख्खे भोंयतोडी आसली आनी जेट्सकी तर म्हजी जाळ पडलें जाल्यार म्हजी लायफ डेंजर हांवें तांकां बोबाड मारली म्हज्या ताणेन बोटीक जेट्सकी लावपाक जायना उडी माराय रे म्हणून म्हाका खबर आसतना तें कोंकणी कोणा म्हूण आमचे एकूच मनशाक कोंकणी कोट्टालो तो आमचो अंकल आनी तो अंकल 60+ पूण कापोस्तादीचो पुलीस तेणें म्हाका सांगलां आपल्यान रातीचें 11 वचून पाग दिल्या हे जाळासून हे बोटीसून ते बोटी म्हणून तेका लागून हांव तेका शाबासकी दिता अंकल तुका शाबासकी इतलो तेणें रातच्यान कोण उडी मारपाना जेन्ना आमी आमचें काम चालू केलें आनी तेणेंच दुसरी उड्डी मारली जेट्सकीचेर आनी आमचे हे नुस्तेकार भाव गोंयचे भायले तांकां जेट्सकी म्हळ्यार खबर ना पयलीं ते भिवपा लागले अंकलान माल म्हणटो ते चालू झूम झूम करून सुमार 4 जाणांक हांवें पयले काडले चाळले मागीर म्हाका आनीक 4 जाणांक काट्रीच म्हाका आनी उरपा मेळ्ळी आमचे लायफ गार्ड आयले तेची जेट्सकी घेवन सो आमी सांगातान हे हांव चालू केलो आनी देवान एक मनशाक मार लागनासतना आनी कितें प्रॉब्लेम नासतना सगळ्यांक आमी साल्वार केले आनी साल्वार केली म्हणटूर म्हजी जेट्सकी घेवन हांव दोयऱ्यांतल्यान बाणाले गेलो आनी देवान म्हाका इतली उमेद दिल्ली इतल्यांकूय सांबाळपाक हांव हे म्हणजे जेजूक आर्गां दिता आनी देव बरें करून तुमी म्हाका हिंगा हाडून फेलिसिट केला म्हणून सप्टेंबर रातचे जावन आमचे सताचे आनी दोयऱ्याचें उदक एक जाता थंय बोट